नमस्कार. हांव सध्या सालेली 70 हांगासर आसा आणि माझ्या फाटल्यान जे तुम्ही घर पळयतात त्या घरान काल एक चोरी जाला आणि त्या चोरयेंतल्यान जवळ जवळ 2.5 लाखाची ज्वेलरी आसा त्यो चोरान पळोवन घेवन गेल्लो आसा. प्रकरण अशें जालें की दोग जाण भुरगे खंय तोंडाक मास्क बांदून लावन मोटरसायकलीचेर आयले आणि हांगासर ती एक पेडणेकर म्हणून ह्या घरातली जी बायल आसा ती आपल्या दोगा भुरग्यांक थंय घेवन घरान आसली. सो तेंचे ती मास्क तेंच्यांनी पयल्या फुडें ती घरान धांवली आणि आपल्या भुरग्यांक एका रुमान सेफली बंद केलें तेणें. आणि मेन दार बंद करपाक म्हटल्यार ते दोगा भुरगे जे आसा ते गाडये वयल्यान आपल्या देंवले आणि भितून सरले आणि दार धोकलून तिका सुरो दाखयलो आणि तिच्या हाताक सुरो लागलो आणि ती इंजर्ड जाली. आणि ते तिच्या आलमाऱ्यान तिचे जे गोल्ड असले ते गोल्ड घेवन पळोवन गेले. हे जे घर आसा ते इनॉग्रेशन जावन 8च दीस जाल्ले आणि काल आषाढी एकादशी दिसा ही सकाळ फुडें गजाल घडलेली आसा. तुम्ही पळोवंक शकता की सरावंडींग हांगासर एकच घर आसा आणि जर सरावंडींग हांगासर जर पळोवंक गेल्यार हांगासर आनी कांयच दिश्टी पडना. सो ह्याच संदेचो फायदो म्हाका दिसता चोरान घेतलो आसतलो. तिजो जो पेडणेकर आसा तिजो घोव आसा तो कामाक लागून भायर सरलेलो आणि ती एकटी आसा हे म्हाका दिसता कोणे ना कोणे तरी पालतले आसतलो खूब दीस आणि त्या संदीचो फायदो घेवन हांगासर एक प्रकरण घडलेलें आसा. सांगपाचें म्हटल्यार हे कालचें एक प्रकरण आणि 15 दीस पयलीं हांगसून जवळ जवळ एक 200 ते 300 मिटराचेर आनी एक चोरी घडलेली आणि एक ती शांताबाई म्हणून एकली बायल तिचे तशें जवळ जवळ 3 ते 4 लाखाचे गोल्ड व्हेल्ले. पण ज्या वेळार तिच्या घरान चोरी जाल्ली त्या वेळार त्या घरान कोणूच नासलो आणि ती पणजे रावपाक गेली आपल्या चलये कडेन आणि तेन्ना चोरी जाली. जर घरा कडेन येवन पळयता जाल्यार घरातले गोल्ड म्हणा टेबलां खुर्च्यो टिपॉय अशें सगळें सामान गायब आसलें. तेंच्यांनी पोलीस कंप्लेंट करूंक ना पण तेंच्यांनी जेन्ना रिटर्न दिल्ले तेन्ना भितून इतलें म्हटलेलें की हांगासर ही एरिया आसा ती खूब व्हडली आसा आणि हांगासर घरां बीन सामकी पयस आसा आणि सीसीटीव्ही कॅमेरा बीन तशें कांय ना घरा कडेन लोकांच्या. म्हणून पोलीस पेट्रोलिंग हांगासर वाडोवपाची गरज आसा. पण म्हाका खबर ना की पोलीस पेट्रोलिंग वाडयला काय कितें तें खबर ना. पण 15 दिसान ह्याच एरियान ही दुसरी केस सालेली 70 आतां आमकां पळोवपाक मेळटा आणि लोकांनी अलर्ट रावपाची गरज आसा आणि पोलिसांनी मातशें कितें तरी करपाची गरज आसा जेणे करून असले जे प्रकरणां आसा न्ही ते अवॉयड जातात.